नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। सस्पेंड केल्ल्यो ईसी खंय केंद्र सरकारान दिल्यो परत, मुख्यमंत्र्यान वाटले पेडे। आता खणी सुरू करपाची जबाबदारी मिनेरांचेर म्हणटा मुख्यमंत्री। गोंयच्या मायनिंगांक धपको, गोंयच्यो शिफारशी MMDR विधेयक समितीन मारल्यो भायर। 60 वर्सांचो लीज काळ ना, लीज वाठारा भायर डंपिंग ना, रिपोर्ट बुधवारा संसदेत। ZP वेंचणुकेची तयारी, सगळ्या बुथांचेर मतपेटयो, अधिकारी सज्ज। वेंचणूक पक्ष पावंड्यार, पक्षाचे 47, अपक्ष उमेदवार 145। बुधवारा सकाळी मतदान सुरू। भायले ZP म्हळ्यार आमदार मंत्री कशे, ऑफिसा फुडें गोंयचें सचिवालय कांयच न्हय, कामाक 200 कोटी मेरेन फंड। गोंयचे ZP रडटात अधिकारांक, सिंधुदुर्गांतल्या ZPचेर खासा रिपोर्ट। स्वायन फ्लूचो गोंयांत आनीक एक दुयेंती सोंपलो। सांगेच्या 79 वर्साच्या एकल्याक स्वायन फ्लून मरण। दुयेंतीचो आंकडो पावलो 26चेर। दोग सोंपले, उरिल्ले हुस्क्या भायर। जामावलेचो दामबाबाचो गुलाल जालो मोठ्या उमेदीन। हजारांनी लोक दामबाबाच्या गुलालोत्सवात वांटेकार। खबरो विस्तारान। गोंयच्या 72 मायनिंग लिजांचे पर्यावरण दाखले सस्पेंड करपाचो आदेश खंय केंद्रीय रानां पर्यावरण मंत्रालयान फाटीं घेतला। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावडेकर आनी रक्षा मंत्री पर्रीकारान दिल्ली मिडियाक हें सांगलें। उरिल्ल्या 30 लिजांक कायदेशीर प्रक्रिये उपरांत पर्यावरणीय दाखले दितले म्हूण जावडेकरान दिल्ली प्रुडंटाक सांगलें। आदली मंत्री जयंती नटराजनान 139 लिजांचे पर्यावरण दाखले 2012त सस्पेंड केल्ले। ही बातमी येतकच मुख्यमंत्री पार्सेकारान सांजे पेडे वांटले। मात राती मेरेन मिडियाक रिवोकेशन ऑर्डर पावूंक नाशिल्ली। गोंयच्या मायनिंग लिजांचे पर्यावरणीय दाखले सस्पेंड करपाचो सप्टेंबर 2012तलो आदेश केंद्रीय रानां आनी पर्यावरण मंत्रालयान खंय फाटीं घेतला। आदली रानां आनी पर्यावरण मंत्री जयंती नटराजनान 139 लिजांचे पर्यावरणीय दाखले सस्पेंड केले। सस्पेंड किए थे उसको हमने लिफ्ट किया। उसमें से 72 क्लियर है, 18 आर कमिंग इन दैट ESD zone, so it requires Supreme Court clearance. 12 I think fell into the wildlife, so they were cancelled. और forest clearance के कुछ 22 है। वो subject to forest clearance it will be approved. And now with the court has decided the cap, so within that cap limit we are allowing the production. मुख्यमंत्री पार्सेकार म्हणटा आता पर्यावरणीय दाखले क्लियर। गोंयान मायनिंग परत केन्ना सुरू जाता ते मिनेरांचेर। जे EC सस्पेन्शन करपाची जी ऑर्डर जयंती नटराजनाच्या काळान काडलेली ती आज विड्रॉ केल्या। ऑर्डर म्हज्या हातान पडूंक ना, पूण ऑर्डर इश्यू जाल्या। हांव मिनिस्टरा कडेन उलयतां। मायनिंग सुरू जाय मेरेन मायनिंगाचेर निंबून आशिल्ल्यांक येवजण चालू उरतली। मायनिंग सुरू जावनी, मायनिंग सुरू जाल्या नंतर सरकारान इतले हातूंतसून जो प्रवास केल्लो आसा की जब्ब करून विथ दीस अवर मायनिंग स्कीम कम टू एन एंड अशें हांव म्हणचो ना। सगळ्यो गोश्टी मार्गाक लागून आनी ताच्या नंतर विड्रॉ करप हें आमच्याच हातान आसा न्ही। मायनिंगचे EC क्लियर जाले म्हूण खबर पातळटनाच मायनिंगांतल्या लोकांक नेट आयलो। जे कितें मायनिंग आज चालू करपा जाली बाकीचे कितें जें आसा आमकां IBM परमिशन घेवची पडटा आनी कितें जें परमिशन घेवची पडटा तें जाता तितले बेगीन तेणी परमिशन घेवचें, सरकारान घेवचें। ZP वेंचणुकेची आचार संहिता आसतना पर्यावरणीय दाखल्याचो आदेश कसो आयलो काय म्हूण काँग्रेसीचो प्रस्न। I am told that the Chief Minister has announced that this has he given you the order? Where is the election code of conduct? As you can see, tomorrow are the elections. Today you are announcing you don't have an order. They are announcing in Delhi, Chief Minister announcing in Goa. This is a mockery of democracy. And this is a mockery of fooling the people. The people should see. मायनिंगाचे पर्यावरणीय दाखले सस्पेन्शन फाटीं घेतिल्ल्यान क्लियर जाल्यात म्हूण मंत्री सांगतात। मात आदेश मंगळारा राती मेरेन मिडिया मेरेन पावंक नाशिल्लो। तसलो आदेश आयले उपरांत मायनिंग कंपन्यांक मायनिंग सुरू करचे पयलीं एअर एंड वॉटर पोल्युशना विशीं NOC घेवच्यो पडटल्यो। ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट। गोंयच्या मायनिंगांक धपको बसला। गोंय सरकारान केल्ली एकूय शिफारस MMDR विधेयकाचेर नेमिल्ले संसदीय समितीन मान्य केल्ली ना।
60 वर्सांचो लीज काळ, लीज वाठारा भायर डंपिंग, कॅप्टिव्ह आनी नॉन कॅप्टिव्ह मायनिंग लिजांक समान काळ आनी बाकीच्योय कांय शिफारसी संसदीय समितीन भायर मारल्यो. संसदीय समिती रिपोर्ट बुधवारा संसदेक दितली. MMDR कायदो 2015तल्या तरतुदींचो अभ्यास करपाक संसदीय समिती नेमिल्ली. वेगवेगळे मायनिंग राज्यां आनी जाळवंदारांकडल्यान ताणें शिफारसी मागिल्ल्यो. गोंय सरकारान केल्ली एकूय शिफारस 19 वांगड्यांचे संसदीय समितीन मानून घेतिल्ली ना. मायनिंग लिजांचो काळ 50 वर्सांवेल्यान 60 वर्सां करचो म्हूण गोंय सरकारान शिफारस केल्ली. राज्य सरकाराक आनीक अधिकार दिवचे म्हूण गोंयान मागिल्ले. मायनिंग लीज वाठारा भायर रिजेक्ट डंप वडोवंक दिवचे म्हूण गोवा मिनरल ओर एक्सपोर्टर्स असोसिएशनान मागिल्ले. ती शिफारसय संसदीय समितीन भायर मारल्या. ताका लागून मिनेर काचाबोल जाल्यात. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाण लीज वाठारा भायर डंप वडप बेकायदेशीर. कॅप्टिव्ह आनी नॉन कॅप्टिव्ह मायनिंगा मदीं लिजाचो काळ वेगवेगळो दवरचो न्ही म्हूण जाळवणदारांनी मागिल्ले. ती शिफारसूय समितीन मान्य केल्ली ना. आदिवासी वाठारांतल्या मायनिंगा विशीं केल्ल्यो शिफारसी मात समितीन मानून घेतल्यात. MMDR विधेयकाचेर नेमिल्ली संसदीय समिती बुधवारा संसदेक रिपोर्ट दितली. प्रुडंटा खातीर रिपोर्टर महेश घाडी. ZP वेंचणुकेची तयारी जाल्या. वेंचणूक आयोगान सगळ्या बुथांचेर मतपेटयो आनी अधिकारी धाडले. मंगळारा दनपारां मतदानाचें सामान घेवन वेंचणुकेचो स्टाफ केंद्रार वचपाक भायर सरला. मतदानाक खंयच नाका त्यो गजाली घडच्यो न्हय म्हूण बऱ्यापैकी पुलीस बंदोबस्त दवरला. गोंयांत पयलेच फावट वेंचणूक पक्ष पावंड्यार जाता. वेंचणुकेंत पक्षाचे 47 आनी 145 अपक्ष आसात. बुधवारा सकाळीं मतदान सुरू जातलें. On and on, the arrangement is to see that everything goes peacefully without any chaos. And this time, I'm happy that we have managed to do it that way. वेंचणुकेच्या वेवस्थेचेर सोमारसावन प्रशासन आनी पुलीस नजर दवरून आसात म्हूण उत्तर गोंयच्या जिल्लोधिकाऱ्यान सांगले. To maintain vigil in the last 24 to 48 hour period. There are of course the excise squads also which are moving around in each taluka. They are also seeing to it that there is no problem and checking whether there is any illicit liquor etc. Flying squads are there. They are also moving around. Police teams are also on high alert. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया एक विराम.